जुवारीनगर आळाबंद वाठारांत केशी शून्य जातकर कांय दीस फाटीं तो वाठार मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हूण जाहीर केल्लो. मात हो आळाबंद वाठार बुधवारा सावन उक्तो केलो, अशी म्हायती उपजिल्लोधिकारी सचिन देसाय हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. जुवारीनगर कंटेनमेंट झोन जो मायक्रो झोन केल्लो, तो ऑलरेडी 31 ऑगस्टाक मायक्रो झोन म्हणून नोटिफाय केल्लो. तो ऑलरेडी कालूच, yesterday evening, it has been denotified by the South Goa collector. So आतां right now there are no containment zones in our taluka. Donation camps organize आमी करपाचे ट्राय करीत आसा. लास्ट ऑलरेडी आमी एक गव्हर्मेंट सर्वंटा खातीर कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो. तातूंत जे कोण एलिजिबल जाले, तांकां प्लाझ्मा डोनेट करपाक एलिजिबिलिटी आसा, तांकां सगळ्यांक आमी एवरी डे आमी थोडे थोडे डोनर्स हांगच्यान जीएमसीन धाडटा आनी they donate the plasma there. So तशेंच we are appealing all the people to come forward for this. Covid care center is there in MPT, it is operational. तातूंत लोक येता, जांकां कोणाक होम आयजोलेशन रावपाक मेळना किंवा तशी फेसिलिटी घरा नासता, अशे लोक थंय एडमीट जाता येवन.